मनशाचेर मरून येता मारलेल्या पोरी जोगलावणे देवान निर्मिलेले निर्मोळ आडावूं जायना कोणे दोयालांनी काकुतीचे देवान तुका दिलेले देणे जिवीत मनशाचे एक उमाणे सासणाचे घातले विशाणे उपकार दोळ्याचेर येता जुबन जुवितो पेरेरा तुयाचो दोंदो कोरी बेनावली आपल्या गांवगारा गोरकान तुजी रोडटा पोटा मोज्या गोरकारा रानपण म्हाका दिवन गेलोय पाट करून या संवसारा रानपण म्हाका दिवन गेलोय पाट करून या संवसारा गोरकांनी आपलो गोरका तसोच पुताक बापूय जावो पुताच्या आनी पोतिणीच्या काळजाक घालून गेलोय गावो सगल्या ताय मोगान बोवो रुबन तूं आसतना जिवो गोराब्याचेर पड्डो पडलो कावो पालोवलो उजवाडाचो दिवो देवान दिलेले आडतीन नेटोयली सोबीत गारां चिरून लांकडाची मोदेरां कोरी जोनेला दारां कोत्तालोय बेडी काबडां मेजा कोदेली वॉलपेरां भोंवतालोय गोंयची शारां आसोत रेड्यांची गेर्रां भोंवतालोय गोंयची शारां आसोत रेड्यांची गेर्रां सत्तावीस तारीख तुमराची वरोस 1981 सोबीत बेनावली गांवां संवसारान आयलोय जल्मा सगल्या ताय भोंवतालोय मोगां ल्हाना व्हडांक दिवन रेस्पेद तारीख एप्रिलाची तुका गिरासलो मोन्ना गोरकान जाता फुगार सोंपलो म्हूण आपलो सुरगार 12 वर्सांचें तुका देवान निर्मिलेले काजार मोलादीक वावर तुजो वचोंक जावचो ना नेगा जेजू बऱ्या कोन्याचे ताका फावो करपाक
वासनाचो फावो कोरलुगार दोनिया रिबनांग स्वर्गार